सगळ्यांक नमस्कार। आज आम्ही आगोंद पंचायतच्या काराशीर मळार हांगासा विशाल नायक हाचें घर बांदपाचें मार्किंग करपा खातीर आमी आयिल्ले। आमी श्रमधाम कन्सेप्ट जो आसा अंतर्गत आज विशाल बाबाचें घर घेवपा खातीर आमी सगळे आयले आनी आमचे इंजिनियर विनय तुपकी आनी बाकी सगळे कार्यकर्ते आज आमी येवन ताजें मार्किंग केल्लें आसा आनी लगेच आमी तें घर बांदपाक आमी सुरवात करतले। आतां विशाल बाबाची जर स्थिती पयली आसत जर जायत न्ही, विशाल बाबाक एक भयण आसा आनी विशाल बाबाच्या भयणीक लग्न करून दिलें, पण एक साद्या पडक्या अशा घरांत ते रावतालीं आनी ताजे ऑलमोस्ट तो ऑर्फन आसता सारकी स्थिती, आवय ना बापूय ताजे कडेन रावना अशे स्थितीन जे आसा न्ही की आमच्या कार्यकर्त्यांनी ठरयलें जेचे कडेन थोडीशी जमीन आशिल्ली त्या जमनीक ताजें घर बांदप असो प्रकारचो निर्णय सगळ्या कार्यकर्त्यांनी घेतलो आनी त्यामुळेच आज आमी प्रत्यक्ष येवन आमी काम करता। म्हाका सांगपाक खूब आनंद जाता ज्या तरेन आमी श्रमधाम कन्सेप्टाच्या अंतर्गत काणकोण किंवा काणकोण भायर गोवा भर म्हणल्यार हरकत ना की ज्या तरेन एक अभियान आमी सुरवात केल्लें आसा। अभियानाक कितलेशेच कार्यकर्ते स्वयंसेवक म्हणजे श्रमधाम वॉरियर जे आसा न्ही ते काम करपाक उत्सूक असतात आनी तत्पर असतात आनी त्यामुळे आमकां काम ही सहज जायत आसा। आमी येता त्या चवथीचे पयलीं आमी जवळ जवळ 30 घरां दिवपाच्या संदर्भाचो आमचो निर्णय आसा, त्यामुळे लागीं आमची 30 घरां ती कंप्लीट जावपाक आयिल्लीं आसा आनी त्यामुळे ती 30 घरां दिवपाचो कार्यक्रम जो आसा आमी मोठेली करतले। अशाय स्थितीन आसतना पावसांक सुद्दां म्हणजे हांवें अनेक जण कार्यकर्त्यांक सांगिल्लें की पावसांक आमी काम घेवचें न्ही, पूण तरी सुद्दां जे आसा न्ही कार्यकर्त्याची काम करपाची तयारी आसा आनी त्यामुळे आज विशाल बाबाचें घर आमी घेतात। त्यामुळे विशाल बाबाक हांव एक आमच्या म्हणजे अनेक श्रमधाम वॉरियरामध्ये तोय स्वताक वॉरियर म्हणून काम करता। म्हाका गेली कितलीशीच आमी घर बांदता आसतना म्हणजे ताणें आमकां अशें आपल्या घर दी अशें हांवें केन्नाच सांगूना, पूण एक ताकाय पटलें की अशा तरेची घरां की बांदपाच्या कामाक आपणें येवपाक जाय। मागीर आमच्या कार्यकर्त्यांक दिसलें की विशाल बाबाचें घर अशें मोडकें तोडकें आसा की ताकाय आमी सहकार्य करपाची गरज आसा। म्हाका दिसता म्हाका पुराय खात्री आसा येणाऱ्या फुडल्या 2 म्हयन्या भितर जे आसा न्ही आमी सगळे कार्यकर्ते आसा की विशाल बाबाचें घर बांदून पूर्ण करतले आनी त्यामुळे हांव सगळ्यात आमचे सगळे कार्यकर्ते आसात जे श्रमधाम वॉरियर आसा तांकां आमी शुभेच्छा दिता। अशाच तरेचें काम करीत रावया आनी समाजाचो दीन दुबळो जो मनीस आसा न्ही ताका साही करपाच्या दृश्टीन आमी काम करयात आनी गांवांतलें गांवपण मनीसपण आसा न्ही आमी जगयत रावया। आमी अशा प्रकारचो निर्णय घेतलो आसा आनी सगळ्या वॉरियरान आमी निर्णय घेतलो आसा येणाऱ्या फुडल्या 5 वर्सां भितर काणकोण म्हालाचो एक सुद्दां मनीस आसा न्ही तो निराश हताश आपल्या स्वताचें घर बांदूंक शकना अशा प्रकार आसचें न्ही अशा प्रकारचो निर्णय हांवें एकट्यानीच न्ही आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आमचे श्रमधाम वॉरियरान घेतलो आसा आनी हांव देवा कडेन मागतां अशाच प्रकारची बुद्धी अशाच प्रकारचो विचार अशाच प्रकारची एक ताकद जी आसा ती आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक दिवची आनी जेणे करून अशा तरेचें की अंत्योदय तत्वाचें काम करून शेवटच्या मनशाचें हीत राखपाच्या दृश्टीन जें काम आमी करता ती करपाच्या दृश्टीन आमकां सगळ्यांक ताकद दिवची इतलेंच हांव मागतां। आयज आमी आसा काराशीर मळार बूथ नंबर 5 विशाल सैरू नायक यांच्या घरा कडेन आनी आयज आमचे मदीं आसा गोंय राज्याचे विधानसभेचे स्पीकर डॉक्टर रमेश तवडकर सर, तशेंच आमचे श्रमधाम घराचे इंजिनियर विनय भैया आसा। आनी आयज म्हाका खुशी खूब जाता कित्याक ज्या वेळाचेर हांव सराबर ग्रास रूट लेवलाचेर इलेक्शनां आमी कॅम्पेन करपाक भोंवताले आनी फस्ट त्या दिसा सराक 2-3 घरां अशी दाखयली सर परिस्थिती खूब बिकट आसा आनी त्या वेळार म्हाका सरान सांगलें राजेश आपूण जर निवडून आयलो आनी आपूण पळयतलो सगळ्याचे प्रश्न सोडोवया अशें म्हणून आनी आमी सगळें काम करून त्या हेजेर सर आमचे निवडून आयले। तशेंच जे सरान म्हाका प्रॉमीस केल्लें रोखडीच सरान एक श्रमधाम घर घेतलें कॉन्सेप्ट आनी तो सक्सेसफूल बरे भाशेन जालो। तेन्ना सरान चिंतलें की आनीक जे कोण सामकी गरिबांतली गरीब आसा जे आयुश्यभर तेमी राबले जाल्यार सुद्दां तेंचें घर जावूं शकना अशी परिस्थिती आसा ते घर दाखय म्हणून आनी फर्स्ट जे काराशीर मळार सरान घर दाखयलें ते निर्मला राजू पागे हेंच्यान एक 50 वर्स सुद्दां काम केलें जाल्यार सुद्दां तेंच्यान घर बांदपाची ताकद नासली। सरान तांकां आदार करून एक बरें सुसज्ज अशें घर दिलें आनी ते घराक बरें भरभराट जावन आनी ती खुशेन रावता। तशेंच ज्या वेळाचेर हो विशाल बाबा आसलो असोच भडकरत रावतालो हिंगा थिंगा जशें त्या वेळार म्हाका एक संगम पागी अशी नुस्तिकान आसली तेणें म्हाका सांगलें सर राजेश तूं सरा बरो आसा सराक तेजें घर दाखय परिस्थिती अशी आसा म्हणून। ज्या वेळार हांवें सांगलें आनी विशाल बाबा आमचे बर
यो हातभार लाय आणि सर निश्चितच तुमचे स्वप्न पूर्ण करतलो आणि त्याच्या मनान असले घर जातले आणि माझ्या मनान असले अशेंच करून श्रमदाम करून करून सरान तेंचे पळयले सगळे कशी आसा स्थिती आणि सरान सांगना फुडें रोखडीच ते घराची जबाबदारी घेतली आणि आयज ते साकार जावपा खातीर आयज सरान हिंगा येवन सगळे मार्किंग केल्ले आसा आणि सरान बरे भाशेन ते घर जातले अशें हांव धरता आणि सराक खूब आनी खूब देव बरें करूं म्हणटा बारीक जे कार्यकर्ते आसा तेंचे सांगणे ते आयकून घेता जे कोण ताका लिडर लागना कांयच लागना आणि सगळ्यो फिल्डांतल्यान सर जे कोण शिक्षणा खातीर जे वंचीत आसता तांकां बीन शिक्षणा खातीर खूब हेल्प केल्ले आसा म्हाका सरान एडमिशनां बीन जाल्ली आणि हे गोंय राज्यांत दिसता पयली आमदार असो की रमेश तवडकर सर आमचो कित्याक बारीकाची बारीक मनशा कडेन जाता आणि एक हांव सराक अशें धन्यवाद म्हणटा अशीच सरा खातीरल्यान बरी गरिबा खातीर कामां जावची सर आमी तुमचे बरोबर सतत आसतले तुम्ही फुडें चला सर आमी तुमचे बरोबर आसतले सर भारत माता की श्रम धाम की सर तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ है सर तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ है थैंक यू सर